तुम्ही? हा बरी खायचं हांव पिनागर करता तुमकां दाखयता कितें कितें घालता तें. हे तांदूळ घ्यायला पाव किलोच घ्यायला आणि मीठ, वेलची, 3 गोडा आणि सोय. आता 1 नाल्ल घ्यायला आणि आता हे भाजता मागीर तुमकां दाखयता. तांदळाचे तांदूळ बरें आनी मागीर पिठो करता तुमकां दाखयता. पयलें भाजता. जाले भाजले पळय सारके तांबडे जाले पळय. भाजले हे पळय भाजून तांबडे केल्या आनी आतां तुमकां दाखयता. मागीर पिठो करता आनी दाखयता तुमकां. निवल्या उपरांत मागीर दाखयता तुमकां पिठो करून. निवोंक दी आतां मातशें. ओके. सोय बारीक वांटा बेश्टी उदक घालनासतना. वांटला उदक घालनासतना सोय. नागरीक न्हू ते म्हणून उदक घालना. ओके. तुमकां जाय जाल्यार नाल्लाचें उदक घालून जाता. हें भाजलें हें पळय हें केलें तांदूळ आनी ते गावले कांय ना मातशें आहा पळय तें काडलां. ओके. ती आतां उदक नासतना हें केलां वांटलां नाल्यार तें बेवशेता हें जाता न्हू खोंट येता वा. हें पळय ही येलची. आतां येलची कितली घालता ती दाखयता तुमकां. येलची घालता पळय कितली तुमकां जाय तितली घालपा तुमी. येलची हांवें पळय इतली घाल्या वासाक लागून. ओके. आनी मीठ म्हणटा गोडाक आसताच पूण हांव इल्लें घालता वयणी जायन जावपाक. तुमकां जाय तशें घालपाचें. आनी पळय सोय आतां नाल्ल घाला. आतां हें कालयता नाल्ल घालून. सोय घाली न्हू आतां गोड घालता. तुमकां जाय तशें करपा तुमी. आतां कालयलें हांवें पिनागरीचें सगलें गोडबोड घालून आनी आतां तें हें करता आनी दाखयता तुमकां. कशें लाडू करता कितें करता सगळें दाखयता. पीठ तुमकां जाय तशें करपाचें मोटें बारीक. ओके. हाय गायज हांवें आतां सगळें पिनागर केलें पळय आतां आनी तुमकां दाखयता. तुमी करा आनी म्हाका मागीर सांगा. ओके. पळय पिनागर केला.